गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतेली म्हणून. तर चल आज हा मंडे मॉर्निंग आणि आता थोडे टाइम पयली उठला. उठून सकल येले फ्रेशन अप जाऊन आणि हिंगा काढू खा आणि पहिली विंडो ओपन करता. आईन चिंतले आज तुमच्या बरोबर उसाव दोन्ही विंडो ओपन करतले म्हणून. ओके चे भायरचो वेदर कसो दिसता तुमकां? म्हाका तर इतलो बरो दिसना असो, पूण चया मागीर इम्प्रूव जायत. हांव पिता माझी कॉफी, पयली मॉर्निंग प्रेयर करता आनी मागीर माझी कॉफी पिता आनी जाता एक्टीव. ती पिवपाचे पयलीं मातशें डावन आसता आनी मागीर एक पाटी कॉफी पिली आनी मागीर ब्रेकफास्ट केलो तर मागीर येता मातशी एनर्जी आंगान न्ही. तशें ते फ्रेंड्स हे काल हांवें गुलगुले केलेले ते जायते उरलाय. तर आता माझे ब्रेकफास्ट गुलगुलाज अँड कॉफी नाईस न्ही. आता एका घेता थोडे 500 अशे आनी मायक्रोवेवान लाईट गरम करता. ते माझी कॉफी पडला ती मागीर पुसता हांव. 30 सेकंड्स दवरता, बसता सुसेगात आनी मागीर गुलगुलाज अँड कॉफी एन्जॉय करता. तर फ्रेंड्स से फायनली न्ही म्हाजो ट्रायपॉड येयलो आनी हांवें आतां ताका लायला आनी ते कितलो बरो दिसता न्ही. आतां आमकां टेन्शन ना, एक हातीन मोबायल दवरून एक हातीन शूट करपाचें ओ कोणाक रावपाचें शूट करूंक. ओके तर से हांव कितें सांगतलें जाणा, हे रुई फिश, एका रुई म्हणटाय, रुई ओ रोहा अशें म्हणटाय एका. तर ते दिसा हांव फिश मार्केटान गेलेले पळय, ते दिसा ती हाडलेले हांवें आनी हेजी न्ही हांव करतलें एक बेंगॉली स्टायल करी. ऑथेंटीक ऑथेंटीक बेंगॉली स्टाईल तर जाची ना, पूण लायक समथिंग नियर टू बेंगॉली स्टाईल. ओके तर चला आता करूया. आता कोडीक लागून न्ही हांव हे ऑनियन्स चॉप करता. ओके आनी हांव ते चिंतले तितून चॉपरान घालूंक, पूण चिंतले आज हातीन करता म्हणून, हातीची प्रॅक्टीस आसूंक जाय न्ही म्हणून. तर हांव कितें सांगतलें जाणा, हो ट्रायपॉड आहा पळय, हांव सुरी दाखयना तुमकां, हो ट्रायपॉड आहा पळय तो न्ही हांव जायते दिसासान चिंतले घेवंक आनी हांवें बास्केटान बी घालून दवरलेले. हांवें सांगलेलें तुमकां, पूण मागीर अशेंच हांवें चिंतीत गेलें फाल्यां करतलें पोरांक करतलें म्हणून. अशेंच जाता न्ही केन्ना केन्ना. ह्या दीस म्हाका तो कॉमेंट येयलो पळय की ट्रायपॉड घे म्हणून न्ही, तुका हेल्प जातलो म्हणून ना. आनी तेजे उपरांत मागीर हांवें इनिशिएटीव घेयलो आनी हांवें एका हे ऑर्डर केलें. तर ऑल थँक्स टू कोणें म्हाका कॉमेंट केलें ते दीस तेका. तर जालें म्हाजें ऑनियन्स चॉप करून. आतां स्टार्ट करता म्हाजें प्रिपेरेशन. हे फ्रेंड्स हांवें हे नुस्त्याक न्ही पयलीं मीठ आनी थोडीशी चिली पावडर आनी हे टर्मरीक पावडर घालून न्ही मॅरिनेट करून दवरलेले. तर आतां हांव हेका हिंगा फ्राय करूंक घालता आनी हे फ्राय जाता मुसोर हांव हिंगा ती ग्रेवी प्रिपेर करून घेता. तर हांवें हिंगा कायल दवरला आनी कायलीन घालता थोडे ऑयल, थोडे म्हणल्यार म्हाका ग्रेवी कितले जायचे तितले. ओके पुरो. आनी हिंगा हे ऑयल न्ही म्हाजें गरम जावंक येयला. तर हांव हितून घालता हे फिश. सी ही फिश न्ही ताणें मातशें बारीक बारीक कातरलाय. एक्चुली म्हाजीच मिस्टेक जाली आनी ताका सांगताच आसतना सारकें सांगूंक ना, तर कितें मिसअंडरस्टँडींग जाला आनी मातशें बारीक बारीक जालां अशें म्हाका लागता. हे सारकें आहाय पूण बाकीचे दुसरे आहाय ते चड बारीक केला ताणें म्हणून. आतां जातलें हे आनी हे इतलेशें आहा पळय ते नेक्स्ट रावंडान घालता. सगळ्यान पयलीं न्ही ग्रेवीक हांव हे ऑनियन्स घालता. ओके तर घालया. हांवें कांदे घायलेले न्ही ते आतां जावंक लागले आनी हे जाता मुसोर न्ही हांव कितें करता जाणा, हे फीश चयता. हे फीश न्ही एक सायडीक जावंक येयली. तर हांवें एक ऑलरेडी टर्न केला आनी आतां दुसरी सगळी टर्न करता. ओके आनी हेका न्ही म्हाका चड भाजूंक नाका, कित्याक जाणा हे हांव फोडीन घालतलें न्ही मागीर फोडीनूय ते मातशें शिजतले म्हणून. तर बेगीन बेगीन ताका टर्न करून घेता. ओके आतां हे दुसऱ्या सायडीकूय जावन दी म्हणटा. ते मिस्टर स्टीफन सान मेळाय तुम्ही मेळूंक नाही न्ही सकाळी सान. मॉर्निंग माय फ्रेंड्स. गुड मॉर्निंग सांग शकना, आता दंपार जाली. से गुड आफ्टरनून.
गुड आफ्टरनून सांग. गुड आफ्टरनून माय फ्रेंड्स. कसे आहे तुम्ही? आय होप तुम सगळी बरी आहे. मग हिंगा हांवें एक बॅच फ्राय करून काढले फिशाचे आणि आता दुसरो गायला हे बारीक बारीकशे न्ही देखून बरे सायडीक गायले रावंड अशें थिंगा ऑयल आहा पळय थिंगाच गायला ते कसले बारीक बारीक कातरलाय तेणें न्ही चलता. कांदे लाल जावंक येयलाय मातशें आनी कोत्ता आनी हितून घालता जिंजर गार्लीक पेस्ट दिता बरो मिक्स आनी 2 मिनीट न्ही हे जिंजर गार्लिकाक बरो फ्राय करून घेता. ओ गॉड आत्तां पडलेच आहे म्हाज्या हातीसान स्पून चयले न्ही तुमी. हांव तशेंच चड क्लमजी हांव घरान सगळीं सांगताय म्हाजी भुरगीं सांगता आनी वो स्टिफन मिस्टर अल्मेडा तोय सांगता. आतां हितून हांव घालता हे टोमॅटोज. ट्रायपॉड हा म्हाजे कडेन पूण म्हाका न्ही अशें दाखोवंक बरें लागता तुमकां क्लोजअपान अशें करून म्हणून. आतां दिता बरो मिक्स आनी हे टोमॅटोज मातशें कूक करून घेता. म्हाका ही कोडी न्ही बरी लागता गाईस. मातशी पातळ अशी आसता पूण टेस्ट बरो आसता आनी ते ब्रिंजॉल आनी पोटॅटोज घालताय न्ही आनी बरें लागता. तर आतां हितून घालता हांव सम पावडर्ड मसालाज. सगळ्यान पयलीं घालता हे कश्मीरी चिली पावडर थोडो आनी घालता. मागीर घालता टर्मरीक पावडर. मागीर आमचे हे कोरिएंडर पावडर थोडोसो आनी घालता थोडो जिरा पावडर. बरें हालयता सगळे मसाले आनी हे टोमॅटोज बरें मिक्स करून घेता. मसालोय भाजून घेता. हिंगा मसालो जाता मुसूर न्ही हांव हिंगा हे ब्रिंजॉल कट करून घेवंक लागला. से अशें लांब लांब कातरतले अशें इतले सायजीन. हे पोटॅटोज न्ही म्हाजे कडेन इतलेच आसलेले. आतां स्टिफन गेलोलो ब्रिंजॉल हाडूंक तेन्ना म्हाज्या तकलेसान निकोळ्ळे ताका सांगूंक की पोटॅटोजूय हाड म्हणून. तो थोडेशे धाकटे तशे 3 हाय ते घालून सोडटा. ओके फिश से म्हाजी सगळी फ्राय करून काडली हांवें आनी हिंगा मसालोय न्ही आतां जावंक येयला. तर आतां हितून घालता हांव कितें जाणां हे ते पोटॅटोज आनी ब्रिंजॉल. हांव चड बडबड करता न्ही गाईज रांदता आसतना म्हणल्यार हांव कितें चिंता जाणा तुमी बोर जायत म्हणून हांव मातशें बडबड बी करता मोदें मोदें कळ्ळें. से ताका बरो मिक्स दिला हांवें अशें 2 मिनीट मातशें जावंक दी म्हणटा आनी मागीर हितून न्ही हांव घालतले हे मातशें गरम उदीक. आतां एक 5 मिनिट्स न्ही एकान शिजूंक दिलें बंद करून स्लो गॅसीर. आतां चयता खंय पावला तें. बरें न्ही मसालाज एन ऑल बरें इन्फ्यूज जालाय पोटॅटोजान आनी हे कितें तें ब्रिंजॉलान. आनी आतां हितून हांव घालता थोडेशें उदीक गरम उदीक. हितून न्ही हांवें मीठ घालूंक ना. तें मीठ हांवें ऑनियन्स फ्राय करता आसतना घायलेलें ते फिशानूय तर मीठ हा न्ही. तर जेन्ना हांव फ्राय फीश घालतलें पळय आनी तेजे उपरांत मातशें हालोवन बिलोवन मागीर चॅक करतलें मीठ कितलें जाय मीठ तें हांगून न्ही स्लो गॅसीर दवरता शिजूंक. ओके पोटॅटोज आनी ब्रिंजॉल मातशें शिजून घेता. ब्रिंजॉल आनी पोटॅटोज जाताय मुसोर चिंतलें तुमचे बरोबर मातशें खबरो मारता म्हणून. तर हे कितें म्हणटालें हांव आतां बसून न्ही मातशें तुमचे कॉमेंट चॅक केले आनी तेच गुलगुल्यांचे कॉमेंट येवंक लागलाय गुलगुल्याचे हे रेसिपी शेअर करूं म्हणून. आनी म्हाका न्ही इतलो वायट लागूंक लागला जाणा काल हांवें ते रेसिपी अशी वयले वयर दाखयली आनी शेअर करूंक ना म्हणून. आनी आतां कॉमेंट्स न्ही म्हाकाच बरें लागना अशें. पूण नेक्स्ट टायम न्ही आय मेक शुअर की हांव न्ही खंयची रेसिपी करता तें चडसान चड हांव ताका शेअर करूंक. ओके तुमी इतले बरे बरे कॉमेंट्स घालताय न्ही म्हाजे कुकिंगाक तर म्हाका खरें सांगता म्हाका खूब बरें लागता. आनी हे सिंगिंगाचेय तर इतले वर्सांनी हांव सिंगींग करतालें पूण एकले घरानूच. तर आतां तुमचे बरोबर शेअर करून न्ही म्हाका बरें लागता. नुस्त्याचो वास आख्खे घराक गायज नुस्तें भाजल्यार तशेंच न्ही आख्खे घराक वास जाताचे. तर आख्खे घराक आतां वास हा नुस्त्याचो टेम्पटींग असो. आतां चयता हे पोटॅटोज आनी ब्रिंजॉल शिजलाय की ना ते. ओके बरें शिजूंक लागला फास्ट मातशें दवरलेलें हांवें चयता.
सगळे ट्राय करूंक जाय न्ही गाईज, सगळ्यांचे लायक सगळे रिजनल डिशीज ट्राय करूंक जाय, कित्याक की आमी एकूच खाताय, आमचे कितें आहा तेच खाता येयली, पूण आमकां नाको दुसऱ्यांचोय टेस्ट कसो लागता न्ही, तो केन्ना केन्ना ट्राय करूंक जाय. आनी ट्राय करता अशें केन्ना बंगाली स्टायल, केन्ना पंजाबी स्टायल ते हांव छोले आनी मागीर केन्ना केन्ना पनीर, मटर पनीर एंड दीस एंड दॅट ते सगळे आसता न्ही, ते पंजाबी स्टाईल आनी ही बेंगाली स्टाईल आनी आमची स्टाईल तो आमी खातायच न्ही सद्दां तशें ते. आनी वो हा तो आमच्या घरान मिस्टर स्टीफन, तो न्ही कितें करता जाणा, हांव जेन्ना पनीर करता पळय त्या दीस मागीर म्हणजे तोंड वांगडे आसता तेजे, आमकां हांव हे पनीर करता, आमचें नांव पनीर करता न्ही कितेंय डिश लायक मटर पनीर ओ कितें सांगता तेका पनीर मसाला, पनीर बटर मसाला ओ ये ते हांवें एक दीस केलेले ते तुमकां बरें लागलेले आनी तुमी सांगताली शेअर कर म्हणून, तेय हांव एक दीस करतलें. ओके, बेगीन करतलें. तर ते कॅप्सिकम आनी ऑनियन्स घालून न्ही पनीर मसाला अशें न्ही हांव करता, तर तेका बरें लागता आनी मागीर खाता आसतना बरो खाता आनी मागीर खावपाचे पयलीं सांगता पनीर म्हणून अशें तोंड वांकडें करता असो तो. आतां खोबऱ्यो मात्ता न्ही म्हाजी हे पोटेटोज आनी ब्रिंजॉल जितले म्हाका शिजूंक जायचे तितले शिजले. तर आतां हितून हांव घालता आमचे मेन इन्ग्रेडियंट कितें जाणा, ही फिश एक बराबर घालून सोडटा काय तेका सारकी फोडलीसे आनी एका हलक्या हातीन न्ही अशें हालयता, ताका मातशें आनी शिजूंक दिता, कित्याक बटाटे मातशें आनी शिजूंक जाय आनी मागीर हे कितें सांगता ते हे नुस्त्याचो फ्लेवरूय हितून वचूंक जाय न्ही कोडीन, म्हणून आतां एका स्लो दवरता, पूण स्लो दवरून न्ही शिजयता. पली फाल्यां ट्रिपार कितल्यांक वचूंक जाय तुका म्हळ्यार दिसता 8 o'clock? Yes. You have to reach there? Yes. मागीर तुका फाल्यां बेगीन वचूंक पडटलें, फाल्यां ट्रीप आहा गायज तेजी, तर ताका मातशें फाल्यां बेगीन वचूंक जाय. म्हजी कोडी न्ही गायज चडूच दाट जाल्या अशी, तर हांव कितें चिंता जाणा, हितून थोडेशें गरम उदीक घालूंक आनी, तर हांव घालूंक लागलां हिंगाचे हे थोडेशें घालता, कित्याक की चडूच दाट जाला मागीर ते सारकें शिजची ना न्ही आनी मागीर कोडी कांय मेळची ना म्हणून बरें ताका स्लो मिक्स दिता. पूण आज कोडी म्हाजी बरी जाला, हांवें जायते फावटी चेयला, हांव जेन्ना शेअर करता जे तुमचे कडेन तेन्ना म्हाजी रेसिपी म्हजें म्हणल्यार रांदप न्ही चड बरें जाता, हांवें हें नोट करून चेयला ह्या दिसांनी. हिंगा हांवें हे पॅन गरम करूंक दवरला आनी आतां हे गरम जाले, तर न्ही हांव हितून घालता थोडेशे जिरे आनी हांव कितें करूंक लागलें जाणा, तुमकां सांगतलें हांव मागीर. इतले घायले आनी एका मातशें न्ही रोस्ट करून घेता, ड्राय रोस्ट अशें. ओके, म्हाजो जाय तो पोन्नो गायज, हे न्ही हांव इंडियन आसतना तेन्ना यूज करतालें, मागीर हिंगा येता आसतना न्ही हांव हे घेवन येयलेले. तर आतां हे जाले हांव हितून घालता आनी रावता मातशें थंड जाय मसूर, तशेंय म्हाका आतां नाका तें लास्टाक जाय. म्हाजी कोडी न्ही कितें सांगू तुमकां बरी टेस्टी जाला. आतां हांवें टेस्ट करून चेयलेले, खाली मातशें मीठ उणें लागूंक लागलां म्हाका, तर हांव तें घालता, पूण टेस्ट एकदम बरो आहा सॉलीड आनी हलक्या हातीन न्ही अशें हालयता तेका आनी बरें म्हाका दिसता न्ही नुस्तें बरें टेस्टी आहा, कित्याक की नुस्तें टेस्टी आसल्यारूच हे नुस्त्याक रूच आसल्यारूच कोडीन रूच येता न्ही म्हणून. तर बरी जाला कोडी आनी पोटेटोज न्ही तुमचे सामकार हांव आनीक पाटी चॅक करता, एक पाटी केलेले हांवें आनीक पाटी तुमचे बरोबर करता. ओके, खंय गेलो तो पोटेटो. ओके, बरो शिजला आनी ब्रिंजॉलूय शिजले, कित्याक ब्रिंजॉल बेगीन शिजता न्ही म्हणून बरें सॉफ्ट जालाय. ओके, तर आतां म्हाजी कोडी न्ही इज डन. तर आतां एक लास्ट टच एका दिवंक जाय, कितें जाणा तुमकां दाखयता, असो मोठो मोठो असो करूंक जाय, चड बारीक न्हू. बरो असो कोस असो पावडर जाला. आतां आनी कितें करतलें जाणा, हांव हे पावडराक हेजेर घालतलें घायलो आनी आतां हलक्या हातीन न्ही हालयता मातशें. आमची बेंगॉली स्टायल करी गायज आनी ही अशी आमचे हेजे भाशेन दाट तो जायना, कित्याक जाणा आमी तितून खोबरे बिणी घालताय न्ही आमची नुस्त्याची कोडीन म्हणून, आनी हितून खोबरे बिणी कांय पडना, अशी पातोळीशी आसता ही उदकाचे भाशेन, पूण न्ही टेस्ट एकदम बरो. तुमी एक टायम ट्राय कोराय म्हणलें मोनिकाचे बराबर पळोवन सगळे खावंक शिकाय म्हणलें.
ओके चलाय आता माझी कोळी इज डन. तर आता ताका ढांकून दवरता आनी 1 मिनटाच्या उपरांत गॅस स्विच ऑफ करता. आता हिंगा न्ही आमी गाडीन बसलेली गायज, पूण म्हाका कितें उगडास येयलो. कितें जाणा ब्रेड आमी थिंगा हिंगा वयताय न्ही पाकान, थिंगा डक पॉन्ड हा डक पॉन्ड आनी तेका डकांक घालूंक ब्रेड घरान आसतना म्हाका उगडास आसलेलो आनी निकोडटा आसतना उगडासूच उरूंक ना असो आनी गाडीन बसून न्ही उगडास येयलो. बरें जाल्यार उगडास येयलो म्हणून. आता ते स्टिशा हाडूंक गेला तो आता मी रावलाय तेका. ते स्टिशा हाडले गो ब्रेड. ओके तर अशें आता चलाय. हा होय तुमकां आपयताच येतो पात्रांव मिस्टर स्टीफन अल्मेडा. पल येवंक ना कित्याक आनी हांवें तेका फोर्सूय करूंक ना. कित्याक जाणा तेका थंडीची एलर्जी हा. थंडेन ते भायर निकोडल्यार न्ही तेका अशें हे दादोड अशें येताय आंगाक. तर तेका तसली एलर्जी हा म्हणून ते एवॉयड करता कोल्ड बिणी. पण हांवें चिंतलें आमी वचून या म्हणून आमी तिगांय. कित्याक जाणा आज लास्ट दीस फाल्यांसान आपआपल्या कामाक लागपाचें न्ही सगळ्यांनी. तर आज मातशें प्रोडक्टीव करुया म्हणलें. तुमकांय भोंवडे या म्हणलें. आमच्या पाकान पावली गायज पाकान. आमच्या घरासान न्ही हे 5 मिनटाची वाट हार्डली. पूण आज आमी कारान येयले कित्याक की स्टिफनाक न्ही पेट्रोलूय घालूंक जाय हूंय मागीर. तर मागीर चिंतलें कारान वचया म्हणून आनी मागीर येता आसतना मागीर पेट्रोल घालया. पांयचे हुडी बिडी घालून रेडी मातशी थंडी आनी म्हणून खबरो मारताय. चलाय चलाय लेट जातले. चलीत राव न्ही चलीत चलीत खबरो माराय. आनी से आय गायज हे पाक न्ही खूब व्हडले हा. भुरगीं खेळटाय त्या सायडीक. आनी हिंगा न्ही स्क्युरेल्स बी जायते हाय. म्हाका भिरांत दिसता न्ही पयलीं आमी येतालीं न्ही स्क्युरेलाक चोवन हांव धांवतालें आनी एमी हांसतालीं म्हाजे वयर. ही हाय ती. बरें लागता अशें न्ही फ्रेश एरान येवन. पूण निकोण नाय न्ही आमी बेगीन इतले लागीं पाक आसून 5 मिनटाची वाट चोलून जाणा. पूण निकोण नाय. म्हाका दाखयता स्क्युरेल. एक स्क्युरेल दिसला गायज म्हाका. झूम करता न्ही हिंगांतल्यान. खंय हा ते धांवतले. खंय गेले गो खंय हा. नो नो आय वोंट बाबा आय गेट स्कॅर्ड. दाखयता तुमकां गायज स्क्युरेल. इट्स हा माझे फ्रेंड. माय फ्रेंड इज वेटिंग फॉर मी. लुक से गायज. नो नो इज कमिंग बिहाइंड मी. ब्रेड खाची नाही ब्रेड घाल नाका तेमकां सोड. यो ब्रेड आमी डकांक घालया. यो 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 आमी नट्स हाडूंक आसलेले तेमकां लागून. होय नट्स जायते आसलेले. नेक्स्ट टाइम सेया. नेक्स्ट टाइम सेया. You knew we were going to meet your friends. You should have bought some nuts as well. पयलीं येयले बरें लागता आसलेले म्हाका जाणा. सगळीं आसल्यार म्हाका बरें लागता. कोण एकूय मनीस मिस आसल्यार न्ही फॅमिलीचो बरें लागना म्हाका खंय गेल्यार अशें. आतां आमी वयताय थिंगा केड्डाक पोंडा फुडें. इसे दोगांय फुडें फुडें आनी हांव फाटल्यान फाटल्यान. हिंगा डकां दिसनाय न्ही गो. खंय हाय ओ गॉड. हांव तेमचेशी बी भिता. तेमी फाटल्यान फाटल्यान येताय जाणा. Don't worry, Amma. This big one is very greedy. आणि तेमकांय घालया. Give the small one, Amma. होय ते धाकट्यांक घालया. Don't worry, don't worry. सगळे खाताय अशें. आवय हो लागीन येवंक लागला. भायर येवंक आनी खंय. No, no, don't worry. He's just too hungry. बरें हाय सगळीं भितर हाय म्हणून आज. बुकेलेली तुमी न्ही. हाय तेमी भितर हाय म्हणून आय एम नॉट स्कॅर्ड. भायर आसल्यार आवडत जाय बाय नाव. तू घाल ना. घाल ये रे एमी धाकटी खायना अशी ल्हान हाय ती. ओ they are fighting. They will start fighting. Yeah, that's why I get scared of them. आता आईन घालून पुरो केले गाईज. आता स्टीफन घालता आणि 2 ब्रेडाचे स्लायसीस उरलाय तेकाय घाल म्हणले. आणि से आय
आमचे हे डक पॉन्ड पाकाचे धाकटे अशे तुमकां दाखोवया म्हणलें. आनी ही बदकां वय तुजें आयकताय तेमी या रे म्हणल्यार येयली तेमी या रे म्हणल्यार कोंकणी खबर आहा न्ही तेमकां म्हणून. चला आतां वयता हिंगासल्यान दाखयलें तुमकां आमचे डक पॉन्ड. ओके बरें दिसता न्ही पाकान येवन सगळे ग्रीन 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 चोंग कितले व्हडले हाचे हे गायचे पाक नायस न्ही. स्टिशा पळय ल्हान आसतना न्ही आमी चड येतालीं हिंगा मागीर आतां इतलें येवप जायना आमचें. ते दुसऱ्या सायडीक न्ही सगळीं भुरगीं खेळटाय तर तेमकां चोवन न्ही म्हाका आमचो उगडास येता. एमी ल्हान आसतना थिंगाच खेळटाली तर ते चोवन न्ही पयलींच उगडास येता म्हाका. आतां भुरगीं व्हडलीं जालाय न्ही तो टायम गेलो आतां. आतां वयताय थिंगा कारा कोडे आनी मागीर पेट्रोल घालून घरा वयतली. थंड आहा न्ही आज नाजाल्यार आनी थोडे बसता आसलेली बरे अशे ग्रासार बिणींनी. आनीक पाटी या म्हणलें वेदर बरो आसल्यार न्ही आमी 4 जाणां येतली. चलो आतां वोशया. तर से आतां हांव जेयता. एमी न्ही स्टिशा आनी वो स्टिफन पाकाक वयपाचे पयलींच जेयलेली तेमी आनी हांवें चिंतलें हांव पाकासान येवन जेयतलें. म्हाका भूक नासलेली तेन्नाच रांदून बिणी उठलेली न्ही तर अशें भूक लागूंक ना अशी. तर आतां हांव जेयता. तर चले जेवंक येय म्हणटा. थोडें नुस्तें घेता थोडोसो तुकडो घेता ब्रिंजॉलाचो मिक्स कोत्ता आनी घालता तोंडान. ओके तर से गायज हांव न्ही पोन्नी कांतरां आयकीत बसलेलें. केन्ना केन्ना न्ही हांव पोन्नी कांतरां आयकीत बसता बरें लागता जिवाक जाणा. जेन्ना मातशें मन अशें हें आसता न्ही म्हाजें लायक सॅड तो सांगची ना म्हणल्यार केन्ना केन्ना अशें जाता न्ही केन्ना एक पाटी मातशें अशें दिसता मातशें इमोशनल अशें तर तेन्ना हांव न्ही अशी पोन्नी अशी कांतरां आयकता बरें लागता म्हाका जाणा. आनी हे पाकासान येयली आमी जेयले बिले हांवें तुमकां दाखयलें जेयले बिले आनी मागीर मातशें नॅप घेवन उठले. आतां फाल्यां सामको नॅप बीप कामाचेर आसतलें न्ही दनपाराचें आनी हे व्हिडियोचो हांवें एंड घेवंक नासलेलो न्ही तर एंड घेया म्हणलें. तर तुमकां आजचो म्हजो व्हिडियो बरो लागलो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी कोणें सबस्क्रायब करूंक नायचे तेमी सबस्क्रायबूय कराय कोण न्यू आहाचे म्हाज्या चॅनलार तेमी. आनी पुतून मेळया एक न्यू व्हिडियोन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टील देन टेक केअर एंड बाय.